मोगाच्यानो वचनामृत कार्यक्रमाक तुमकां समेस्तांकी स्वागत. आमी प्राजीत काळार आसा आनी ह्या प्राजीत काळार जेजूच्या 5व्या विशयांत आमी नियाळ करता. आजच्या दिसा देवान मनशाचो कसो मोग केलो, कितलो तो मोग करता ह्या विशयांत आमी नियाळ करचो. पयलें आमी देवाचें उतर आयकुया. सांजुआवन बरयल्ली सुवार्ता अध्याय 3 वळू 12 तावन 16 पर्यंत. संवसारी संगती विशयांत हांव उलयतना तुमी म्हाका सत मानिनात, तर सर्गींच्या संगती विशयांत हांव सांगन जाल्यार कशें तुमी म्हाका सत मानतल्यात. सर्गींत हांव देवान आयिल्लो मनशा पुतू शिवाय हेर कोणी सर्गी सोडून गेल्लो ना. जशें मैजेन अरण्यांत सरपाक उबारलो तशें मनशा पुताक उंच उबारूंक जाय. तो वळू ताका सत मानतल्या हर एकल्याकी सासणीक जिवीत मेळटलें. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. ताका सत मानतल्या कोणाचोच नास जायना जावच्याक, बगार ताका सासणीक जिवीत मेळच्याक. देवाचें उतर वाकडनी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणीनो, देवान मनशाचो कितलो मोग केलो कोण आमकां हें सांगूंक शकता. वेगवेगळे मनीस देवाच्या मोगाचो अनुभव केल्ले आसात आनी ते तांचो अनुभव हेरां लागीं वांटून घेतात. पूण सक्कड मनशां प्रास चड देवाच्या मोगा विशयांत आमकां सांगयत जाल्यार तो एकलोच व्यक्ती जावन आसा आनी तो जावन आसा देवाचो पूत. ताच्या प्रास चडीत हेर कोणेय देवा विशयांत आमकां कळीत करूंक जायना. कित्याक म्हळ्यार ह्या संवसारांत मनशांनी तांच्या जाणवाये तेकीत आनी तांच्या समजोने तेकीत देवाचो मोग अर्थ करी येता, अनुभव करी येता आनी तो वांटून घेवं येता. पूण हाका एक मीत आसा. कित्याक म्हळ्यार आमी मनशां संपूर्ण न्हय. केदाळा देवाचो पूत जेजू क्रिस्त मनीस जावन ह्या संवसारांत आयलो, तो वळू ताणें देवाची खरी वळख आमकां दिली. आमी जर तर पोरण्या सोल्ल्यांत पळयल्यार मनीस देवा लागीं वचून भियेतले. देखून तांच्या पाडतीन हेर कोणा एकल्याक देवा लागीं उलोवंक ते दवरतले. धाकल्याक आमी पळोवचें जाल्यार मैजे, ताका देवा लागीं विशेश हळावळा आशिल्ली. तो देवा लागीं उलयतलो आनी उपरांत येवन देवाची खुशी लोकांक कळीत करतलो. लोकांक तेंच पुरो आशिल्लें. केदाळा मैजे पर्वतात हांव सकला देंवन येतालो. ताजें तोंड इतलें परजळटलें की लोक ताका पळोवन भियेतालो. आनी तो वळू मैजेन ताच्या तोंडाचेर एक लेस घालचो आसलो, तितलें परजळटा. म्हळ्यार मनशाचें चिंतप देवा विशयांत कशें आशिल्लें म्हूण दाखोवन दिता. देव म्हूण सांगल्यार ताका भियेजय, भिरांत उपजोवची सकत अशें आमकां पोरण्या सोल्ल्यांत देवाचें चित्रण पळोवंक मेळटा. तितलें मात्र न्ही, आमच्या भोंवतणी आमी पळयल्यार हेर धर्मांनी तेंच चिंतप आसचें आमकां पळोवंक मेळटा. मनीस जें कितें पवित्र जागो आसा थंयसर सक्कड मनशां वचनात. देवाकरगां आमच्या समर्थींत आमी सक्ताय देवाक बाप म्हणून उलो करूं शकता
जेजून आमकां ते कळीत केलां आनी सांगाताच आमी देवळांत पवित्र स्थान आसा थंयसर वचून देवाचें उतर प्रगट करूंक शकता आमची मागणी आमी उसारूंक शकता ही वळख देवाची कोणें आमकां दिल्या जेजून आमकां दिल्या आनी ताणें आमकां कितें कळीत केलां देवा विशयान देव आमचो बाप आनी तशेंच तो आमचो मोग करता कितलो मोग करता म्हूण सांगल्यार आमची पातकांय तो बक्षिता कसलीं पातकां आमी देवा विरोध केल्लीं पातकां आमी मनशा विरोध केल्लीं पातकां देवान आमकां दिल्ले उपादेश मोड न्हू ताचे तावन पयस गेल्ल्या त्या पातकांकी तो आमकां बोक्सांनी दिता कितें गरज कितें म्हूण सांगल्यार आमी आमची पातकां वळखूंक जाय प्राजीत करूंक जाय पाश्चाताप पावोवंक जाय तो वेळ आमी देवा लागीं गेल्ल्या वेळार तो आमकां बक्षिता कितें दाखोवन दिता बोक्सांनी देव आमचो मोग करता आनी त्या देखून तो आमची पातकां बक्षिता आतां आमी आयकल्लें सुवार्थेचें वाचप आसा जेजू निकोदेमा लागीं उलयता निकोदेमो पोरण्या सोल्ल्याचो व्यक्ती एक बरो मनीस ताका नियमशास्त्र बरें कळीत आसलें जेजून देवाचो मोग कळीत करतना आनी तशेंच नवी शिकवण ही दिता आसतना ताका भोगतालें जेजू सक्कड मनशां बरी न्ही ताचें तें कितें विशेशता आसा आनी तो कितें सांगता तें सारकें आसा बरें आसा आनी हेर कोणी अशें शिकयनात म्हूण ताका कळीत आसलें ताका इल्ली भिरांत आसली कित्याक म्हळ्यार सक्कड जुदेवांचे फुडारी शास्त्री ते जेजूक स्विकार करून तयार नासले कित्याक म्हळ्यार जेजून शिकोवची सतां तांकां तितले सुलाभायर स्विकार करूंक जायनासलें तांणी तांच्या मतींत एक चौकट बांदून दवरलें जे कोण त्या प्रमाणे शिकयतात तांकां ते मानतले पूण केदाळा जेजून बापाची खुशी कितें म्हणून कळीत केली ताच्या शिकवणेंत आनी तशेंच ताच्या करण्यांनी लोकांक गूण करतना ते साबाताच्या दिसा ते जुदेवांच्या फुडाऱ्यांक स्विकार करूंक जायनासलें आनी तो वळू कोणी जर तर जेजू फाटल्यान वेताले ते तांकांय द्वेशिताले देखून निकोदेम एक बरो मनीस पोरण्या सोल्ल्याच्या नियमशास्त्राचें चौकट ताच्या मती भितर आशिल्लें तरी पूण जेजू थंय ताणें विशिश्टता पळयली जुदेवांची भिरांत आशिल्ली आनी तशेंच जेजू सत्वादी म्हूण ताका कळीत आशिल्लें देखून तो सांजेच्या वेळार रातच्या वेळार कोणी पळयनासलेल्या वेळार जेजू लागीं येवन ताचे तावन तो सर्गींच्या राजाची शिकवण आपणावंक प्रयत्न करतलो आनी ताच्या संभाशणांत आमी पळयता जेजून सांगचें खरें सारकें म्हूण ताका भोगता पूण ताणें सांगलें संगती थोडे ताका अर्थ करूंक जायना दाखल्या सांगचें जाल्यार जेजू म्हणटा मनशान परत्यान जल्मल्ले करीत सर्गींच्या राजांत रिगोवंक जायना अशें म्हणून तो वळू निकोदेम चिंता परत्यान जल्मोवचें म्हळ्यार काय जालें अशें म्हणून एकल्या मनशान परत्याने पोटी आवयच्या गर्भांत वशयता गी जेजू ताका विवरून सांगता परत्यान जल्मोवचें म्हळ्यार काय जालें गी म्हणून सैमान आमी जल्मता तांच्या तांच्या पातयेने प्रमाणे समर्थी प्रमाणे तांकां त्या धार्मीक आचारांत भितर घेतात पूण जेजू कितें आमकां सांगता गी म्हूण सांगल्यार ही धार्मीक आचारां आमकां जाय पूण त्या आचाराचो अर्थ आमी समजोवंक जाय तातूंत देवाची खुशी कितें आसा ती आमी समजोवंक जाय देवाची वर्ती खुशी कितें म्हूण सांगल्यार आमी ताचे बरी जावंक प्रयत्न करचें आमकां ताजे तावन बोगसाना जाय आमी हेरांकी बोगसूंक जाय आमी देवा तावन बरेपण आशेता आमी हेरांकी बरेपण करूंक जाय कश्टांची गजाल सांगले तितले सुलाभाची संगत न्ही आमी पातकां करन आमच्या पातकाच्या बोगसाण्या खातीर
खंयच्या एका मन जातीक बली दिनामडे आमचे पातकां बगसतात म्हूण चिंतचे न्ही, तशें ते चिंतले तो वळ. जेजू कितें करता म्हळ्यार आमी पातकां केलें जाल्यार खंयच्या एका मन जातीक खंयची एक वस्त व्हरून बली अर्पूंची न्ही, बगार आमच्या जिणेंत परिवर्तन आमी हाडूंक जाय आनी तो वळू देव आमचे थंय प्रसन्न जाता. असली उत्तम शिकवण जेजू दिता. आनी त्या वेळार निकोदेमाक हे संगती अर्थ करूंक कश्ट जाता आसतना जेजू आयच्या सुवार्थेंत ह्या सुवार्थेंत आमकां सांगता, सर्गांतावन देवान आयिल्लो मनशापूत म्हळ्यार जेजू म्हणटा आपणात विशांत, मनशापूत म्हूण सांगल्यार आपणात विशांत तो सांगता. सर्गींतावन आयिल्लो देवान आयिल्लो मनशापूत शिवाय हेर कोण मनीस भुमीतावन सर्गा सोडून गेल्लो आसा? कोण ना. देखून जेजू निकोदेमाक कितें म्हणटा गे म्हूण सांगल्यार जें कितें तो शिकोवन दिता ती शिकोवन खरी जावन आसा, ती शिकोवन सत जावन आसा. आमी जर तर सर्गींच्या राजाक वचोंक अपेक्षीत आशेतांव ती शिकोवन आमी पाळूंक जाय. आनी तो वळू जेजू निकोदेमा लागीं हे वाक्य उतर तो सांगता, देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्याच एकल्याच पुताक ओपून दिलो, ताका सतमानतल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक बगार सासणीक जिवीत मेळच्याक. ह्या वाक्याच्या फुडें जेजू आनी एक संगत आमकां दाखोवन दिता. ती कसली म्हूण सांगल्यार परण्या सोल्ल्यांत मनीस देवाक अविधेय जाल्ल्या तो वळू देवान तांकां शिक्षा लायली. ती शिक्षा केली की म्हूण सांगल्यार विकाळ जीवदाळी येवन ह्या लोकांक सापतले, ते मरण पावतले. आनी केदाळा मैजेन लोकां खातीर देवाक उलो मारलो. देवान तांकां एक वाट दाखयली, एक पितूळचो सोरोप करून वयर उमकाळावचो एका रुकाडाचेर. कोण सकडी मनीस त्या सर्पाक दिश्ट लायतात तांकां वितकाळ जीवदाळ साबल्यार ते मनीस बाचाव जातात. खंयच्या एका पितूळच्या सर्पाक ह्या जावंक पुरो रुप्याच्या आनी भांगाराच्या सर्पाक चिंतया आमी. तांत रुपणें करून दवरलां. कोणी त्या रुपण्याक दिश्ट लायना फुडें विकाळ जीवदाळ साबना फुडें तो मनीस बाचाव जाता गी? जायना. ताच्या फाटल्यान अर्थ कितें आसा? अर्थ कितें आसा म्हूण सांगल्यार देवाची आज्ञा पाळची, देवाची आज्ञा पाळची, ताची खुशी पाळची. तो वळ मनीस बाचाव जाता, तो वळ मनीस बाचाव जाता. आनी जेजू निकोदेमाक सांगता तशें मनशा पुताक वंस उबारूंक जाय. जेजू कळीत आसलें तो कशें आमची सोडवण करता गे म्हणून तो कुर्सार उमकळटा आनी आमच्या खातीर ताजो जीव दिता. ती देवाची खुशी, ती देवाची खुशी. तो पातकिनी पातकाचें खत ताचे थंय नातिल्लें तरी पूण बापाच्या खुशेक लागून तो तें मरण स्विकार करता आनी आमची पातकां तो धुवन काडटा. देव बाप आपल्या मोगाच्या पुताक ह्या संवसारांत धाडटा. ताचो मोग तांतूं कळटा. जेजू कळीत आसलें आपूण कशें मरता गे म्हणून, कुर्साचेर उमकळोन मरता. आनी ह्या वरवीं मनशाचें पातकां धुवन तो काडटा म्हण ताका कळीत आसलें. बापाकी कळीत आसलें आपलो पूत संवसारांत वचना फुडें तो कशें मनशाची सोडवण करता. ताणें कश्ट सोसूंक जाय, कुर्साचेर ताणें मरोंक जाय, हें सकट बापाकी कळीत आसलें. तरी पूण बाप पुताक ह्या संवसारांत धाडटा म्हूण सांगल्यार तांतूं आमी समजूं येता देवाचो मोग मनशां थंय कितलो गे म्हणून. आवय बापूय जावंक पुरो शिक्षकां ती भुरग्यांक शिकयता आसतना आयकनातल्या वेळार तिदवितात. तिदवितात, एक पावटी दोन पावटी तिदवितात. भुरगीं विद्यार्थी तेंच परत्यान आनी परत्यान करतीत जाल्यार आवय बापायचें आनी तशेंच शिक्षकांचें सैरण सुकता. ताणें उलोवचो स्वभाव बदलता.
तांणी ती दोनची रीत बदलता मागीर कांय करतात ती सण सोडतात कुशी आयिल्लें कर अशें म्हणून देव तसो न्ही देव कांय करता म्हळ्यार आमी पळयता निती करत प्रवादी आनी तशें इतर व्यक्ती मुखांतर लोकांक तो सारकी वाट दाखयता कळीत करता त्या वाटेन सोलोवंक तांकां आपोवणें दिता मनीस परत्यान आनी परत्यान आनी परत्यान सुकोवन पडतात तो देव कितें करता तुमकां ती दोनच्या खातीर कितें सक्कड हांवें करी येतालें तें पुरा कर्ण जालां तुमी गुलामपणांत आसल्यात तुमकां हांवें स्वातंत्र्य कर्ण राष्ट्र कर्ण उबारलें तरी पूण तुमची साल तुमी सांडिनात देखून तुमकां खुशी आयिल्लें करा अशें म्हणून देव वगत रावना देव खाना करता की म्हूण सांगल्यार ताणें विंचून काडलेल्या परजेचो हात तो सोडिना तो काना करता की म्हूण सांगल्यार तो त्या परजेक सुकोवन पडल्यार परत्यान आनी परत्यान बक्षिता आनी क्रमेण तो आपल्या पुताक ह्या संवसारांत धाडता तें आमकां पळोवंक मेळटा तो देवाचो मोग मोगाच्या भाव भयणीनो सिराक पोरण्या सोल्ल्यांत जाणवायचें पुस्तक अध्याय 6 तातूंत कितें म्हणटा म्हूण सांगल्यार आमी इश्टागत सोदता आसतना शाणे जायचे कशें मस्तू इश्ट आसतात आमच्या बऱ्या वेळार ते आमच्या सांगात आसतात आमी अस्कत आसतना आमच्या लागीं कांय नासलेल्या वेळार ते इश्ट मायाक जातात इश्टागत म्हूण सांगल्यार मोलादीक म्हणटात इश्टागत म्हूण सांगल्यार मोलादीक तस जाल्यार इश्टांक म्हळ्यार आमच्या कश्टांच्या वेळार आमच्या संगी रावच्या इश्टांची इश्टागत आमी करीचे अशें म्हणून तांच्या कडेन मेळटा असले इश्टागत कोण ते इश्ट आमी पळयता देव आमचो खरो इश्ट जावन आसा स्वामी जेजू आमचो खरो इश्ट जावन आसा आमच्या गरजा म्हळ्यार आमी मागता आमकां देव दिता आमी जायते फावटी विसरून वचोंक की पुरो देवान आमकां केल्लें बरेंपण पूण देव काय करता तो आमकां विसरना कशें ताच्या परजेक इस्रायलाक तो विसरूंक ना तशें आमकांय तो विसरना आमी कितें करूंक जाय कशें देव आमचे थंय विश्वासी आसा तशें आमी देवा थंय विश्वासी रावूंक जाय सांगाताच आमच्या भोंवतणीच्या मनशांतय विश्वासाची इश्टागत आमी सांबाळूंक जाय आमी लोकांत तावन बरेंपण घेवचें मात्र न्ही बरो इश्ट खंय आसा बऱ्या इश्टाक आमी सोदचें गरज पूण हर एक फावटी आमी बऱ्या इश्टांक बरी इश्टागत सोदता आसतना आमी रिटर्न म्हूण सांगल्यार पाटी आमी बरे इश्ट जावंक जाय आमची इश्टागत दिवंक जाय कोणाक दिवंक जाय आमच्या भोंवतणी आसलेल्या मनशांक आनी सर्गींच्या बापाक सोम्या जेजूक तो वळू आमी देवाची खरी भुरगीं जाता मोगाच्यानो आज आमी हो विशय नियाळटा आसतना ह्या प्राजीत काळार सर्गी बापा लागीं आमी मागया कशें तो आमचे थंय विश्वासी आसा तशें आमी ताचे थंय विश्वासी रावूंक आनी सांगाताच आमच्या भोंवतणी आसलेल्या मनशां तावन बरेंपण जोडटा आसतना आमी तांकां बरेंपण दिवंक आनी विश्वासी रावूंक आमकां मतीचो उजवाड बरें मन दी म्हूण मागया सर्गींच्या बापा तुवें आमचो इतलो मोग केलाय तुज्याच पुतान आमकां सांगच्या प्रमाणे तुवें तुज्या पुताक ह्या संवसारांत धाडलोय ह्या संवसारांत आयिल्लो तुजो पूत ताणें आमचो इतलो मोग केलो आमच्या मोगा खातीर आपणाच्या जिवाचें बलिदान ताणें भेटयलें आनी आमच्या पातकांक धुवन काडून आमकां जिवीत दिलें सर्गींच्या बापा आज आमी मागता तुज्या लागीं तुवें आमचो केल्लो तो मोग अर्थ करूं आमकां मोतीचो उजवाड दी कशें तुवें आमचो मोग केलाय तसो आमी तुजो मोग करूंक तुका विश्वासी रावूं तुजो एकल्याक मात्र आमी तुजो एकल्याचो मात्र मोग करूं आनी सांगाताच आमच्या भोंवतणी जायतीं मनशां आसात तांच्या तावन आमी बरेंपण जोडटा मोग जोडटा विश्वासपण आमी जोडटा त्याच प्रमाणे आमी तांचे थंय विश्वासान जिवंक मोगान जिवंक आमकां तूं फावो कर
हे मागणें आमी तुका भेटयता तुज्या पुता आमच्या सोमिया जेजूचे नांवी आमेन.